नमस्कार. आम्ही सध्या पावले आसात कुळ्या शिगांव ह्या पंचायतीन. आम्ही पळयतलेत पुराय सावड्डे मतदारसंघाचो विकास खंय पावला. ह्या मतदारसंघान कितें कितें नवीन जालां, कितें कितें जाय, ह्या मतदारसंघान कितें कितें विकास जाला आम्ही जायते कडेन आयकतात. सावड्ड्या मतदारसंघान विकासाची खंय गंगाच व्हांवल्या. पळयात कशा पद्धतीची गंगा सावड्ड्या मतदारसंघान व्हांवल्यात ती. हो आमचो एपिसोड आसा, हो फर्स्ट एपिसोड. ह्या एपिसोडाक आमी तुमकां घेवन आयिल्ले आसात ते म्हटल्यारूच कुळ्या पंचायतीन. हांगासर नवीन हॉस्पिटल तयार जालात. पयलींचे हेल्थ सेंटर आशिल्लें तें मोडून मागीर थंय हॉस्पिटल बांदपाचें ठरयलें. कितलींशींच वर्सां हें हॉस्पिटल जालेंच ना. लास्टाक थंय निवडून आयिल्लो आमदार गणेश गांवकर हाणें पुढाकार घेवन दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या आदारान हें हॉस्पिटल उबें तयार केल्लें आसात. तर पळया ह्या हॉस्पिटलाची पुराय काणी. हेच तें हॉस्पिटल. आयज ह्या हॉस्पिटला बद्दल आमी उलयतले. जायत्या ग्रामस्थां कडेन उलयतले, सरपंचा कडेन उलयतले. कुळ्या पंचायत ही सगळ्यांत श्रीमंत पंचायत म्हणून ह्या पंचायतीची नांव नोंदणी आसात. कारण हांगासर धबधबो व्हांवतात म्हटल्यारूच दूधसागराचो धबधबो आनी तेज्या मदीं आशिल्लें हें हॉस्पिटल. कोणाकूय मातशें सुद्दां कितें जालें आसत जाल्यार बांबोळे, उसगांव तिस्कार तशेंच मडगांव हेर हॉस्पिटलांनी धांवचें पडटालें. आयज हें हॉस्पिटल जाल्ल्या कारणान जायत्या लोकांच्यो समस्या ज्यो आसा ह्यो सुटाव्यो जातल्यो अशें दिश्टी पडटा. पळयात. नमस्कार. आमी आसा कुळ्या. तुमी म्हणटले कुळ्या ह्या अशा पद्धतीची जागा खंय आसा जाल्यार आमी आसा कुळ्येच्या नवेनूच जे उबारता त्या हॉस्पिटलान. हय, कुळ्या हांगासर हे हॉस्पिटल तयार जातात. ह्या गांवान जायते बारीक समाज आसा, बारीक लोक आसात. हे सगळ्यांचो विचार करून, प्रत्येकाचो विचार मनान घेवन ह्या हॉस्पिटलाची पायाभरणी जाली. म्हणटात की नाल कोणेय दवरूं पूण तो प्रोजेक्ट मुखार व्हरतात तोच खरो समाज कार्यकर्तो. असो समाज कार्यकर्तो जावन आपल्या कामाची वाव वाडयता तो म्हटल्यारूच गणेश भाऊ. हय, ह्या हॉस्पिटलाची अत्यंत गरज आशिल्ली. फाटल्या दिसांनी सुद्दां जे आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री आसा दोतोर प्रमोद सावंत हाणें बी म्हटलेलें आसा एसेंब्लीन. ते म्हटल्यारूच हें हॉस्पिटल जें आसा ह्या हॉस्पिटल जावपा खातीर आपूण पयली प्रायोरिटी दितलो. खरेंच सगळ्या मतदारांक फुड्यान घेवन फुडली वाटचाल आनी फुडल्या डेव्हलपमेंटा कडेन वाटचाल करपी तो म्हटल्यारूच गणेश भाऊ.
आमी जेन्ना हांगासरल्या लोकां कडेन स्थानीक लोकां कडेन उलयले तेन्ना जायत्या जाणांनी सांगलें की ज्या पद्दतीन आतां डेव्हलपमेंट जाता आनी ज्या पद्दतीन जाला अशें जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमी खूब मुखार आसात। हेज्यान पयलींय बी गणेश भाऊ आमदार आशिल्ले तेन्नाय बी विकास जाल्लो आसा आनी आतां परत विकासाक नवी दिशा फुटल्यात। तर आमी जायते जे विकास कामां जी जाल्लीं आसात ह्या सावड्डे मतदारसंघात ती आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले, कितें जावना तिवूय तुमच्या मुखार आमी घेवन येतले। कुळ्या शिगांव रहिवासी। हांव म्हाजें ल्हानपण कुळ्या आनी शिगांव भितर जालां। म्हाजें भुरगेपण हांगा बारीक हेल्थ सेंटर आसलें। कितलीं वर्सां हेल्थ सेंटर चल्लें तें हांगा लोकांचे अडचणी सॉल्व जायना जाल्यो म्हूण हांगा मोठें हॉस्पिटल बांदपा खातीर गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड केलो आनी कितलेशे वर्सां हॉस्पिटल ना एकदां सरकारान हाती घेतल्यान हॉस्पिटल बांदपाक चालू केलें। चालू करता मदींच कार्यकाळाक मदीं तें बंद उरलें, कित्याक लागून आमकां खबर ना। ज्या वेळार गणेश गांवकार निवडून येयलो आमच्या सावड्डे मतदारसंघात तेणें हॉस्पिटलाची परिस्थिती पळयली आनी खंय तरी विधानसभेक प्रश्न मांडलो, मुख्यमंत्र्याच्या कानार घातल्याने हे हॉस्पिटलाचें कामकाज मुखार व्हरपाचो तेणें पावल मुखार उचल्लें। तर इतलेंच न्हू, हॉस्पिटल हें तातडीन जावचें हांव एक नागरीक हांगसरलो। म्हाका भरपूर खबर आसा हांगा अटी तटीच्यो कितें भानगडी जाता त्यो, कित्याक हांगा आमचे दुधसागर वॉटरफॉल जे चलता, कोण बुडोवन मरता, कोण आनी कितें जाता ताका जावं तो सिरियस आसा। 108 जेन्ना गाडी आपूण आमी हॉस्पिटलाक तिस्कार जावं फोंड्या जावं सावड्डे जवळ तो पेशंट वाटे गाडयेकूच मरण पावता। ताका लागून जर आमच्या कुळ्यांत जर जाता तितले बेगीन हॉस्पिटल जर गणेश गांवकारान आमदारान आमचे सांगले ते प्रमाणान जर बेगीन जर हॉस्पिटल जालें जाल्यार तेजे आमकां चडसो मोठ्या प्रमाणान फायदो जातलो। आनी फायदो जातलो हें हांव हेतू बाळगितां, कित्याक कालचे असेंब्लीक तेणें स्वताक आमदारान आमचो हो पयलो प्रश्न थंय मांडलो आनी सीएमाच्या कानार घालून तेणें लोकांक सुद्दां आश्वासन दिलें की बाबा हें हॉस्पिटल आपूण तातडीन गेलें, तुमकां आपूण जाता तितले बेगीन करून दितलो। आयज हॉस्पिटलांत जर हांव स्वता पळोवपाक गेलो, एक नागरीक म्हणून गेलो, येता खातीर पेशंटूय आसूं शकतलो, पूण एक भरोसो आसा हें हॉस्पिटल जाता तितलें बेगीन जातलें। तेन्ना गांवच्या लोकांनी आमदाराचेर विस्वास दवरून तशेंच हॉस्पिटलाचेर विस्वास दवरपाचो, बाबा हें हॉस्पिटल आमचें चडशें 75% जाल्लें आसा, 25% कामकाज रोखडेंच पूर्ण करतलो अशें एक म्हाका तेजे बद्दल हें आसा, आशा आसा। आनी ताका लागून हांव सगळ्या ग्रामस्थांक तसो बाकीचेच भायल्या वाठाराचे कोण लोक आसात तांकां सगळ्यांक एक आश्वासन आमदारा मार्फत आश्वासन केलें की हांवें स्वता पळयलां बाबा आमच्या हॉस्पिटलाचें काम चालू जाल्लें आसा, कोणेंच गडबड करची न्हू, विस्वास दवरचो। देव बरें करूं। आमी ही जी पळयतात ती हॉस्पिटलाची बिल्डींग, ह्याच जाग्याचेर हांगासर एक बारीकशें हेल्थ सेंटर आशिल्लें। ते हेल्थ सेंटराचें रुपांतर आयज 12 बेडेड हॉस्पिटलाच्या रुपान जाता। फक्त 25% काम ह्या हॉस्पिटलाचें उरलेलें आसात। तुमचे जे कुळेचें जे हेल्थ सेंटर आसा सो तेजें खंय तरी रुपांतर हॉस्पिटलान जाता 12 बेडेड हितून, सो ते खंय पावला सद्या? सद्याक पळोवपाक गेल्यार तेजें आतां 75% 80% अशें काम तेजें जाल्लें आसा आनी भितरलें इलेक्ट्रीक काम पेंडींग आसा इलेक्ट्रिकाचें आनी बाकीचे चडशें काम ऑलरेडी जालां। बाकीचे आतां भायर त्या ट्रान्सफॉर्मर एक काम आसा, एक पेवर्स घालपाचें भायर सायडीच्यान, हें थोडें काम भितर इंटरनल सगळें काम डोर लायले आसा, टॉयलेट केल्लें आसा, सगळें काम केलें आसा। फक्त एक मायनर थोडी कामां उरलेली आसा। म्हाका आशा आसा की ते जुलयान जे एसेंब्लीन आमची डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर आमचे MLA तशेंच हॉनरेबल CMान एसेंब्लीन प्रॉमीस केले ते प्रमाणे जुलयान तेजें इनॉग्रेशन जातलें अशें म्हणून सांगलां, पूण आमी एक म्हयनो फाटीं फुडें धरून हें काम कंप्लीट जातलें अशें आस दवरता। कितलें इम्पॉर्टंट हें हॉस्पिटल तुमकां हांगासर गांवांत? हें हॉस्पिटल इतलें इम्पॉर्टंट आसा कारण हांगा मेजर हायवे आसा। जे अनमोड जर कितें एक्सिडेंट जालो जाल्यार त्या पेशंटाक उजवून तिस्कार नाल्यार आयडीन फोंड्या व्हरचें पडटा। दुसरें ह्या हॉस्पिटलाचेर डिपेंड अशें आमचे साकोर्डा पंचायत, मोले पंचायत, कुळे पंचायत आनी कालींचे लोक जे आसा ते ट्रेनीर येता, कालींच्यान हांगा कुळे येता ट्रेनीर आनी ट्रिटमेंट करून ट्रेनीर परत कालें वयता। एक ट्रेनीचो तांकां एक हें आसलें आनी ते निमतान ही 4 पंचायती आमच्यो सारक्यो ते
जे 10 बेडेड हॉस्पिटल जे आमचे आसा तेजे डिपेंड अशे लोक आसा आनी ते इम्पॉर्टंट अशें आसा कितें मायनर सुद्दां कोणी जिवण्यान सुद्दां घास मारलेले अशें जाल्ले आसा इन्सिडेंट जाल्ले आसा आनी इल्ले ग्रामसभेक हो इश्यू आसता बेगीन केन्ना हॉस्पिटल जाता काय म्हणून आनी जे पळयलें जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टरान हांव CMा कडेन ऑलरेडी आमी डिस्कशन जाल्लें आसा आमचे पंचायत सगळे पंचायतीचे मेंबर वचून आमी CMाक मेळ्ळे आसा आनी CMाक सांगलें आसा म्हणजे बेगीच्या बेगीन हें हॉस्पिटल जावपाक जाय अशें म्हणून सो ह्या वर्सा जातलें नक्कीच म्हणटा ह्या वर्सा कशें करून ना CMान आमकां एसेंब्लीन जेन्ना उत्तर दिलें तेन्ना आमकांय खंय तरी बरें दिसलें कितें एक खंय तरी आमची एक ही वस्तू जी आसा ती लोकांक प्रत्येकाक बारीकशा बारीक लोकांक सुद्दां ती गरजेची वस्त आसा आनी ती फिलफील जातली आनी आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत करतलो ही आशा आसा। सरपंच बाब डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत जर पळयत जाल्यार आमी जेन्ना आतां येता आसतना पळयलें की पुराय रोड जे इंटरनल रोड सुद्दां आसा हे सामके चकाचक जाल्ले आसात हेजें श्रेय कोणाक दिवपाक सोदता? हेजें श्रेय फक्त सगळे आमचे आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर आमचें सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हेका वयता कित्याक डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आमचो आमदार जो आसा तो सामको भेदभाव ना करनासतना सगळ्याक आपले जे कामां आसा ते प्रत्येकाक मनशा फुड्यान पावोवपाचें आनी डेव्हलपमेंट आमची कामां जी आसा ती तो करता आनी हे जे सावड्डे मतदारसंघाचे तुमी जर पळयशात 12 जेन्ना आमदार जाल्लो डॉक्टर गणेश गांवकर आनी आतां ह्या टर्मान आतां आमदार आसा त्या दोनूय टर्मांतली कामां आनी तशेंच जॉबूय जर तुमी पळयले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे श्रेय वयता ते आमच्या आमदाराक डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकाराक। ओके सो आमी डेव्हलपमेंटाचे आमी जर म्हणटा जाल्यार टुरिजम आमचो पंचायत टुरिजम हितून येता दुधसागर वॉटरफॉल्सा हितून येता। आतां थोडी मातशें म्हणले त्या प्रमाणे आमकां 1 कोटीच्या आसपास आमचे इनकम आसा थोडे आतां मातशें हें जाला सिजन मातसो हाल्ला पूण जावं पूण तेर आमी डेव्हलपमेंट करता आसतना एक पंचायतीच्यान आमी एक पंचायतीचो एक आमचो शिगांव विलेज आसता ते शिगांव विलेजीक आमकां एक हॉलाची अत्यंत गरज आसली कित्याक थंय जर कितें कोणाचो बर्थडे जावं कितेंय करतलो जाल्यार सुद्दां ताका आमकां हॉल ना थंय म्हणून पंचायतीचो मार्फत एक हॉलाचो प्रपोजल गेल्लो आसा तो बेगीच्या बेगीन जातलो तेजें फावंडेशन आमचे घालपाक तयारी आसा पूण हे बाकीचे आमचे बाकी सगळे प्रत्येक वार्डान एक थोडी कामां प्रत्येक ह्या आमचे जे फंडांतल्यान आमी ते कामां केल्लीं आसा। उदकाचो एक विशय तुमी विशय सांगपाचें म्हळ्यार थोड्या दिसान तुमकांय सगळ्यांक इन्वायट आसतले एक आमचो 33 MLD कितें तरी प्लांट आमचो रेडी जाता आनी तेजें इनॉग्रेशन आतां रोखडेंच एक आसतलें एक थोड्या दिसांनी ऑलरेडी सगळे पायपलायन सगळी घातलेली आसा सगळे कनेक्शन मारपाचें चालू आसा आनी प्रत्येकाक आमचे वाठारांत ट्रिटेड उदक आनी प्लांटाचें आमकां कुळे पंचायत आनी मोले पंचायतीक हे दोनी पंचायतीक मेळटले मोल्याय गेले तुवें। हांव नेहा मडकेकर कॉलम शिगांव पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच। हांव हॉस्पिटलाचेर इतलें सांगूंक सोदता की आमकां हॉस्पिटल बेगींतले बेगीन जाल्लें जाय पयर एसेंब्लीनूय बी आमच्या आमदारान हो इशू मांडलेलो आनी आमकां CMान एश्युरन्स दिला की जुलय म्हणल्यार ते आमकां कंप्लीट करून दिता म्हणून आमकां तेजी चडांत चड गरज आहा कारण आमकां हांगा लागीं हॉस्पिटल खंयच ना आमकां उसगांव नाल्यार फोंड्या नाल्यार लास्ट बांबोळे नाल्यार आमकां मडगांव अशें आमकां इतले पयस वयचें पडटा ताका लागून आमकां गैरसोय जाल्ले कारणान आमचे खंय एक्सिडेंट जाले कितें जालें जाल्यार आमी वेळोवेळ आमकां एम्बुलन्स पावना आनी ट्रॅव्हलिंगा खातीर एक सिरियस केस आसली जाल्यार ती कितेंय तांकां जावं शकता ताका लागून आमकां हॉस्पिटल बेगींतले बेगीन जावपा जाय अशें तितलें आमी इतली विनंती करता। हातली खरेंच आमकां अत्यंत गरज आसा हांगा कारण कितें म्हळ्यार हांगा लागीं हॉस्पिटल ना प्रायमरी हेल्थ सेंटर तरी ना कळ्ळें न्ही। आतां आमचें हें 20 बेडाचें हॉस्पिटल आमकां हें आसा म्हणजे गव्हर्मेंटान प्रोविजन केलां पूण अजून पर्यंत हें कंप्लीट जालें ना। परत हो प्रश्न जो आसा तो ग्रामसभेन येता सरपंचूय फॉलोअप करता आमदारूय फॉलोअप करता त्या भायर आमदारान आमच्या विधानसभेन 2 फावटी त्या प्रोजेक्टा बद्दल उलयलाय बीन आनी तो बेगींतल्या बेगीन जावचो अशें आमदाराकूय दिसता सरपंचाकूय दिसता आनी आमच्या गांवच्याय लोकांक दिसता आनी तो बेगीन तर जायत आसलेलो जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांक मोठ्या प्रमाणान रिलीफ जातलें आसलेलें अशें ताका आमी रिक्वेस्ट करीत आसा आनी आमदारूय फॉलोअप करीत आसा कळ्ळें न्हू। पळय जर तर हे वयले यंत्रणान जर तर हेल्थ मिनिस्टरान बी तर ताजेर लक्ष घालून जावन CMान सुद्दां सांगलां की आपूण बेगींतले बेगीन तो प्रोजेक्ट
हें करतलो अशें म्हणून तडीक लायतलो आनी लोकांक रिलीफ दितलो अशें म्हणून. पूण अजून पर्यंत कांय जालें ना, कळ्ळें न्ही. म्हणजे लोकांचें हें आसा, लोक परत परत ग्रामसभेन मागणी करता, जावं लोक आमच्या बाजारांनी उलयता की आमकां अजून पर्यंत ते रिलीफ कित्याक मेळना. आतां इतलो तो प्रोजेक्ट, आतां करोडाचो प्रोजेक्ट तो अजून पर्यंत कित्याक जालो ना. लोक परत परत आमकांय क्वेश्चन करता, बाकीच्या लोकांकूय लोक एकमेकाक प्रोत्साहीत करता की तो प्रोजेक्ट जावपाक जायो. सरपंचाचेरूय प्रेशर आसा, आमदाराचेर प्रेशर आसा, पूण वयले यंत्रणान ते कितें तरी करपाक जाय न्ही. थंय आमदार आपल्याक जाय ते आमदार आपले प्रमाणे प्रयत्न करता, सरपंचूय करता, गांवची ताजे बरोबर बॉडी आसा तीय प्रयत्न करता. सगळ्यांक जाय प्रोजेक्ट बेगींतल्या बेगीन जाल्लो जायो. हॉस्पिटल जें आतां तुमचें हेल्थ सेंटर आशिल्लें तें आतां हॉस्पिटल खंय तरी 12 बेडेड हॉस्पिटल जावपाच्या वाटेर आसा. जवळ जवळ 75% काम जाल्लें आसा. सो कितली गरज आसा तुमकां ह्या हॉस्पिटलाची? पयलीं सुवातेर सांगपाचें म्हणल्यार कुळी विलेज पंचायत शिगांव जें आमी हॉस्पिटल बांदपाक जें स्टार्ट जाल्लें तें अत्यंत गरजेची गजाल आसलेली की आमची लोकां खातीर हें मुक्ती जावं तें बेगीच्या बेगीन. आमचे स्थानीक आमदार गणेश गांवकर सर हे जातीन प्रयत्न करता, तरी सुद्दां आमी खूब वेळ हो विशय आमचे ग्रामसभेक आमी मांडलेलो आसा आनी आमच्या लोकांक जास्तीत जास्त तितली बेगीन ह्या हॉस्पिटलाची गरज आसा. जेन्ना आमी ह्यो गोश्टी आमी आमदारा कडेन व्हरता, आमदार आपले फुडले पावण्याचे पावयता आनी ह्यो गोश्टी जाता तितले बेगीन तडीक लागपाची गरज आसा. फाटले फावटी विधानसभेक मान्य आमदारान हो विशय विधानसभेक मांडलेलो आसा आनी ताजेर मुख्यमंत्र्यान आपूण जाता तितले बेगीन हें हॉस्पिटलाचें काम जें आसा तें आपूण तडीक लायतलो अशें सांगलें आसा. तरी सुद्दां आमकां शिगांव कुळी पंचायतीचे नागरिकां वतीन हांव सांगूंक सोदतां की हें सांगलांच एसेंब्लीक, तरी आसतना मुख्यमंत्र्यान जाता तितलो बेगीन आपलो थोडो टायम दिवन आरोग्य मंत्री, मुख्यमंत्री तशेंच स्थानीक आमदार आमचे आसात हांच्यांनी परत एकदां ह्या हॉस्पिटलाची पळोवणी करची आनी जाता तितले बेगीन हें लोकां खातीर लागून उक्ती करचें. कारण हो जो वाठार आसा आमचो गांवगिरो वाठार आसा हितूंक फक्त कुळी शिगांव पंचायत इतलें ना तर मोलें सांकवाडे ह्यो कांय ज्यो गोश्टी लोक वस्ती आसा ही आमकां ह्या हॉस्पिटलाक हांगा आमचे रुग्णाक जे आमी लोक जे हांगा आरोग्याची दृश्टीन जे हॉस्पिटलांत येता तांकां सगळ्यांक ह्या हॉस्पिटलाचो लाभ जातलो. त्या खातीर लागून हांव नामळाईची विनंती करतां मुख्यमंत्र्याक की ताणें जातीन हांगा येवन इन्स्पेक्शन करून ताजे बरोबर आरोग्य मंत्र्याकूय बीन घेवन येचें. कारण आरोग्य मंत्री हांव इतल्या खातीर म्हणटा की जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना कंप्लीट जातलें तेन्ना बाकीच्यो हॉस्पिटलाचो स्टाफ जो कितलो आसा हें आरोग्य मंत्र्याक खबर आसतलें. तेन्ना हेजे खातीर हो डिले जावचो न्हू. तेन्ना एक गोश्ट एकूच जबाच्यान जावन हें जेन्ना पळय हांगा लोकां खातीर लागून पळय आमचे कुळे गांवचे लोकांक लागून जें हॉस्पिटल जें बांदलेलें आसा आनी तें जेन्ना उक्तावण करता तेन्ना हो फायदो आमकां ह्या लोकांक जातलो. नामळाची एकूच लास्ट सगळे कुळे शिगांव पंचायतीचे वतीन हांव एकूच मुख्यमंत्र्याक विनंती करतां जातीन मातशें हितून लक्ष घालचें. आमचे स्थानीक आमदार जे आसा आपले परीन सगळे प्रयत्न करता, पूण आमी एक गांवचे लोक ताजे फाटल्यान आमदाराच्या फाटल्यान उबी रावन हें जाता तितले बेगीन मुख्यमंत्र्यान आमकां करून दिवचें. देव बरें कर. सत्यवान खेडेकर.